Solves spora Bukaria, taka binasunya, toti kono amche laro, taka bataluya. Solves spora Bukaria, taka binasunya. Totir kono amche laro takararuya aki pritum somosos tachahatan rasa utut paru kokodori tanit korunanya Solves spora Bukaria, taka binasunya, toti kono amche laro, taka bataluya. Solves spora Bukaria, taka binasunya. Totir kono amche laro takararuya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूच तुमचे सोबे आसू तुमचे सोवे आसू. प्रितीच्या बहिणी बाबनो आमचे स्वर्गीचे आवयक रुजारी सायबिणी म्हूण भाचारून आयज आमचे फिरगोचेन तिची परब आमी सुमरमदाव जे मेरेन आंकवार मेरेन आपल्या जिविताचे समर्पण देवाक केले ते मोरो पर्यंत ती देवाक विश्वासी रावली देवाक गोवाय दिवंक ती बारी वावुरली आयज तिची परब आमी सुमरमतना तिचे पुताचे नीज गोवाय जावंक ती आमकां उलो करता तिच्या पुताक आमी ओळखूंक ताचे गुण आमच्या जिवितांत आमी आपणावंक आनी ताची नीज गोवाय कशी स्वतांकाल जिवंक आमकां कृपानी बोळ ह्या मिसांतल्यान मागून घेवया आनी सबार पावटी नीज क्रिस्ती गोवाय दिवंक आमी चुकल्या मोडगून घेवन देवाचे काकलुतीक उलो करुया हांव पातकी सूर पुदविदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मना चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबडो अपराध हे बसोत बागेवून सदांच सांगवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवीदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन.
शांती ताच्या इष्टा संसारी Solvispora deva, solgicha raja, solpotveda deva, devo baba, ami tuka namaskar kota, ami tuka dirvaso, tuja kor koi boga paso, ami tuka bakanta Moima deva unsur kiani shanti tacha isha samsari Sonia Jesu Christa Baba cha eklas Buddha Somia deva deva chishi tu samsarache bhakata amchikahnu kaprutko tu bapa jausya posnai amche pangi hai gurge Moimong deva unsur kiani shanti tacha ista samsari kita pavitratmya sakati Deva Bapa Cipui bin Jesus Christa Ektos tu puvi Ektos tu ismo Ektos tu mismo Moimang Deva Unsur Giani Shanti Tacha Ista Samsari प्रार्थूया सर्वेस्परा तुझ्या तुतान आमकां पळयलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्या ताच्या कोश्टा आनी कुर्सा वरवीं पुनोज्जीवणपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक Amen. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप म्हज्या इश्टांक एक गीत गायता तो आपल्या दाका मोल्यांचो मोग करता ह्या मोगा विशीं म्हजें गीत एका भोव पिकाल दोंगरार म्हज्या इश्टांचो एक दाका मोलो आसलो ताणें तो खणलो आनी गुंडे बा काडून नितोल केलो आनी थंय उत्तम दाखवाली लायल्यो म्हज्या दाका मोल्यांक आनीक कितें म्हज्यान करूंक जातालें आनी तें हांव करिनासतना रावला तो म्हाका दाखो दितलो म्हूण रावतालो तर ताणें म्हाका रानवट दाखो कित्याक म्हूण दिलोय बरें आतां म्हज्या दाका मोल्यांक हांव कितें करूंक वेता तें सांगता हांव ताचो आडो मोडटलो आनी ताका कावंक नाच कोत्तोली तो माडोवचे खातीर ताची दुर्गा मोडून उडयतलो आनी सोगलीं तो पांयां तोडा माडयतली ताचे मोदें ताणें एक मिनार बांदलो आनी थंय एक कोलंबी तयार केली ताका दाखो जातल्योय म्हूण तो आशेवन रावतालो जाल्यो त्यो रानवट दाखो तो रांतां जेरुजाल्यांत रावतल्या न्हू आनी जुदाच्या मनशांनो म्हजें आनी म्हज्या दाका मोल्या मोदें नीत कोरात म्हूण मागता
तो बेडी नासतना आनी कोणी नासतना हांव तो पाड जावंक सोडटलो आनी तुय जिलकुटां जातोली आनी कांटे कुंटे वयर सोदतले कुपांनी ताचेर पावस घालिना जावंक हांव तांकां हुकूम घालतलो होय इस्रायेलाचे गोराणे होच तो दोलबाराच्या सोर्वेस्पोरांचो दाका मोळो आनी जुदाची मनशां म्हणल्यार ताचे विकरायलोले रोगोत प्रमाणीकपणान मेल्ल्यो फोकोत हुयेली बोबू देवाचें उतर हें जाबाब इस्रायेलाचें गोराणे होच तो सोर्वेस्पोराचो दाका मोळो जाबाब इस्रायेलाचे गोराणे होच तो सोर्वेस्पोरांचो दाका मोळो तुवें मोडून उडयल्यो वाटेर वेतात तितली हात घालून दाको काडटात रान दुकोर पोळे कसो दुस्पोट करता शेतांतली सावां तिचो पालो नाच करतात जाबाब इस्रायेलाचे गोराणे होच तो सोर्वेस्पोराचो दाका मोळो दोलबाराच्या सोर्वेस्पोरा आमी प्रार्थून मागता आमचे शीं परतून ये स्वर्गार तावन नदर मार हे तुजे दाग वेलीक कितें जालां तें पळोवंक ये तुज्या उजव्या हातान लायलोल्यो दांक वेलीक बाळगूंक सांबाळ जाबाब इस्रायेलाचे गोराणे होच तो सोर्वेस्पोराचो दाका मोळो आनी कोदींच तुजें सोरशिल्लें आमी कोड सोरूंक वेचिनाव आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाकाणटेल्यांव दोलबाराच्या सोर्वेस्पोरा आमकां परतून एकठांय कर तुज्या मुखामोलाचो पोरजोल आमचेर पडून दी आमी आमकां सोडवण मेळटली जाबाब इस्रायेलाचें गोराणे होच तो सोर्वेस्पोराचो दाका मोळो वागियोन पावलून फिलिपकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप भावा भयणीनू कसलेच हुस्के काडूं नाकात पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करूंक आनी आर्गां दिवंक तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात आमी आमा मनशांचें जानवायेन आटापूंक जायना ती देवाची शांती तुमची काळजां आनी मोना क्रिस्ता जेजू सोवे राखतली शेकी भावा भयणीनो कितें खोरें मानाचें प्रमाणीक निर्मोल अपुरबायेचें किर्तीवंत गुनेस्त श्रेश्ठ तें तुमच्या मोनान बळयात कितें तुमी म्हजे कडल्यान शिकल्यात वो घेतला वो पोलेला तेंच तुमी पालात आनी शांतीचो देव तुमचे सोवें आसतलो देवाचें उतर हें उद्गार Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, Bukurdunya chikarsa Kehuk tuja putaci putra Bukurdunya chikarsa Kehuk tuja putaci putra Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, सर्वेस्वर तुमचे सोवे असू तुमची सोवे आसू माथेवा पोरमणी
जेसू क्रिस्ताचे शोभर तोमा Moima tuka soumya. ही सून परोम याज्ञिकांक आणि पोरजीच्या वडिलांक एक वोपार सांगली. कोण एक भाटकार आसलो आणि ताणे एक दाखांचो मोळो लायलो. ताची भोंवतणी आडो घालो. तांतून गाण्याक एक कोळंबी खांदयली आणि पारो करूंक एक गोपूर बांदलो. मागीर तो मोळो ताणे कुळवाड्यांक कुंबळ्याक दिलो आणि आपूण पयशिल्या गांवांत गेलो. फळ पिकेचो वेळ लागीं पावतूच आपले कुंबळे घेवंक ताणे त्या कुळवाड्याशी आपल्या चाकरांक धाडली. पूण कुळवाड्यांनी ताच्या चाकराक धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्याक जिवेशी मारलो आणि तिसऱ्याक फातरायलो. आनीक एक पावट ताणे दुसऱ्या चाकरांक धाडले. पयले पावटी पूण ओदीक आणि तांणी तांकांय तशेंच केलें. म्हज्या पुताक भीट दितले अशें म्हणून शेकी ताणे आपल्या पुताक तांचेशीं धाडलो. पूण पुताक पळयोवन कुलवाळांनी आपणा भितर म्हणली, ओ ताचो दायजी, येयात हाका जिवेशी मारुया आणि ताचें दायज आमचें जातुनी. आणि तांणी ताका धरून मोळ्या भायर व्हेलो आणि जिवेशी मारलो. आता मोळ्याचो दोनी येतूच त्या कुळवाड्यांक कितें करतलो? तांणी जाप दिली, त्या नोश्ट्यांचो व्हड भस्म करतलो आणि दुसऱ्या कुळवाड्यांक आपणाक त्या त्या काळार फळ दिता तसल्यांक आपलो मोळो कुंबळ्यांक दितलो. जिसून तांकां म्हणी, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणश्या संदीचो फातर. हे सर्वेस्परानूच घडून हाडला तें पळयोवन आमी तोटाक जाल्या. अशें तुमी केन्नाच पवित्र पुस्तकार वाचूंक ना. म्हणटूच देवाचें राज देव तुमचे कडल्यान काडून घेतलो आणि पुर्ती फळां करतात तसल्या लोकांक दितलो. जेसू क्रिस्ताचें शोभर तोमाने Wakani tuka Krista. प्रितीच्या भयणी बाबनो, सकाळचे सुमार 8:30 वरांचेर ही घडणी घडलोली. कोण एकलो जाणटो मनीस हॉस्पिटलांत भितर सरता. ताच्या बोटाक घावो जाल्लो देखून इलाज घेवंक तो वेता. आणि हॉस्पिटलांत भितर सरतकूच थंयसर ताका एक नर्स दिश्टी पडटा आणि तो नर्सीक सांगता, म्हजो घावो मातशे ताचो परामर्श कर, बेगीनूच कर, कित्याक 9:30 वरांचेर म्हाका आनीक एक अपॉइंटमेंट आसा. ही नर्स दुसऱ्या मनशा सोबे ताचो परामर्श ती करताली. पूण हो जाणटो मनीस परत परत आपल्या घोड्याल्यार नदर घालता ते पळोवन हे नर्सीन ह्या जाणट्याची सेवा करूंक फुडें सरली. आणि तेन्ना तिणें ताचे लागीं विचारली, तुका अपॉइंटमेंट दोतोराशी आसा? आणि ताणें म्हणलें, ना, म्हजी पोतीण एका जाणट्याच्या घरांत आसा. 9:30 वरांचेर तांचो नस्तो जाता. हांव थंयसर वचून बरोबर आमी नस्तो घेतात. त्या उपरांत ते नर्सीन म्हणलें, तुजे पोतीणेक कितें जालां? ताणें म्हणलें, म्हजी पोतीण त्या घरांत आसल्यार कांय म्हयने जाल्यात. अल्झायमर ही पिडा तिका जालोली आसा. आणि त्या नर्सीन ताका म्हणली, जरी तर तूं मातशें उशीर पावत जाल्यार तिका कोंत जातली
तिका दुःख भोगतली आणि तेन्ना तिने म्हणले ना ती म्हाका वळखना 5 वर्सां जाली ती म्हाका वळखना हांव कोण हांव कोण तो ती नकळो आणि नर्स ताका म्हणटा जरी तर ती तुका वळखना जाल्यार तू सदांच तिचे बरोबर नोस्तो घेवंक कित्याक वेताय आणि ताणें म्हणलें ती म्हाका वळखना जायत पण हांव तिका वळखता हांव तिचो मोग करता त्या वेळार ह्या नर्सीच्या दोळ्यांत दुखां भरलीं आणि असलो मोग तिच्या काळजांत किल्लून येवंक तिणें मागली भयणी बाबांनो 80 वर्सांचो हो जाणटो तिची पोतीन तिका वळखनासली पिडेन ती आसलेली पूण तरी आसतना हो जाणटो मनीस तिचो परामोस करता तिचो मोग करता हे भाशेन ह्या मनशान देवा सोबे आपणायलोलो मोग विश्वासीपणान जबाब दिता ही ल्हानशी कोडणी आमच्या दोळ्या मुखार दवरतना आयच्या वाचपांचेर आमी नदर घालुया पयल्या वाचपांत इसायास प्रवादी एक चित्र आमच्या दोळ्या मुखार दवरता तो म्हणटा सर्वेस्पर दोनी ताचे सोबे एक मोळो आसा आणि हो दोनी हो मोळो तयार करता उपरांत तो दाखवेळ लायता आणि पिकेचे वेळार बरी पीक ताका मेळटले म्हूण तो आशेन रावता पूण इसायास प्रवादी म्हणटा पिकेचे वेळार बरी फळां मेळचे सुवातेर ताच्या दुर्दैवान ताका वायट फळां मेळटा आणि हाकाच लागून दूख धरून दोनी म्हणटा म्हज्या दाखामोळ्यांक आनी कितें म्हज्यान करूंक जाताली आणि ते हांव करिनासतना रावलां तो म्हाका दाखो दितलो म्हूण रावतालो तो ताणें म्हाका रानवट दाखो कित्याक म्हूण दिलोय इसायास प्रवादी हे देवाचें उतर बरयतना इस्रायलाचें घोराणें दोळ्या मुखार दवरून तो बरयता इस्रायलाचें अनुपकारपण आणि अविश्वासीपण ओळखून घेऊन देव आपलें दूख ह्या इस्रायल पोरचीच्या तोंडार तो मारता आमी जाणाव देव इस्रायल पोरचीचो किरीत मोग करतालो विस्मिता करून तांकां इजिप्तांतली भायर काडली ओराणांतली वेता आसतना तांकां माना दिवन पोसली बासायलेल्या गांवांत तांकां पावयली इतलें बरें तांचे सोबें केल्या उपरांत इस्रायल पोरजा देवाक अविश्वासी जातात कुड्या देवांक ती मोजतात आणि पातोक आदारून आपलें जिवीत पातकांत ती जियेतात आणि हाकाच लागून देव आपलें दूख ह्या इसायास प्रवादाच्या पुस्तकांत परगट करता शुभ वर्तमानांत आमी नदर मारीन जाल्यार जेजू एक वोपार सांगता परोम याज्ञिकांक आणि पोरजीच्या वडिलांक आणि थंयसर हे वोपारीन तो दोनयाचे सोंसणीकाय आणि कुलवाड्याचे निसणटणाचे मोन तो दाखयता कुलवाडी आसात ते दोनयाच्या चाकरांक मारून उडयतात पूण तरी आसतना दोनी सोंसणीकायेन रावता जावन आसा देव आमी ताची पोरजां पातकांत लेगून आसता तेन्ना दारुणायेन आमची जिवीत जियेता तेन्ना देव सोंसणीकायेन रावता आणि आमची जिवीत न्हवसरूंक तो आमचे लागीं मागता दुसऱ्या वाचपांत आमी नदर मारीत जाल्यार भाग्यून पावलू फिलिपकारांक बरोवन अशें म्हणटा तुमचें जिवीत जियेतना मागणी करून जियेयात मागण्यांतल्यान तुमच्यो गरजो देवाक उबारात आणि तेच बरोबर देवाची गुण तुमच्या जिवितांत आपणायात देवाची बरे गुण तुम्ही आपणायता तेन्ना तुमच्या जिवितांत बरी फळां उत्पन्न जातली आणि तोखतात तसली फळां
तुम्ही देवाक दिवंक पावतली. बाबा भयणेनो, ही तिनी वाचपा आमच्या दोळ्या मुखार दवरतना कितें आमी करूया? पयले सुवातेर आमी ओळखून घेवया की जिवीत जावन आसा देवाची देणी आमकां. आणि जे कितें बरी फळां आमच्या जिवितांत आमी उत्पन्न करता ते जावन आसा आमचे देणे देवाक. तर आमचे जिवीत तोंकता तसल्या फळांनी भरूंक आमी वावरुया. आनी भाग्योन पावलो, ही फळां आमच्या जिवितांत किल्लून हाडूंक मागता. निर्मळकाय, गुणेस, श्रेष्ठ, ओपुरबायेची जावंक तो आमकां उलो करता. असले गुण आमच्या जिवितांत आसा जाल्यार तेन्ना बरी फळां उत्पन्न जातली. आयज आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांतांत समाजीक प्रेशितायेचो दीस आमी समोर उमता. आमच्या गोंयांत आनी संवसारांत जर आमी नदर मारीत जाल्यार वायटाची कीड वाडत वता. आनी आमी ह्या देवाच्या मोळांत आसात ती ओगीच रावता. आल्बर्ट आयन्स्टायन हो व्हडलो जाणार अशें म्हणटा, संवसारांत वायट उदीक वाडोता न्हय वायट मनशाक लागून, पूण बरे मनीस वायटाचेर निशेध मारिना देखून. बाबा भयणेनो, आमी जाणात आमच्या गोंयच्या मोळ्यांत जायते तरेचे प्रश्न ह्या दिसांनी उप्रासलेले ते आमी पळयता. काय बरे मनीस ह्या वायटाची निशेध मारूंक फुडें सरतात, पूण आमी कितें करता काय? आमी तांचे बरोबर वावरून तांकां आमी तेंको दिता जायत. हो गोंयचो मोळो तांचेच न्हय, आमा समेज तांची. आनी हो मोळो बऱ्या फळांनी भरून हाडूंक आमच्या हातांत देवान दिल्ले आसा. तो जे वायट आमच्या मोळ्यांत आमच्या गोंयांत येवचें आसा ते आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया. आनी बरे मनीस आमचो आदार तेंको मागता तेन्ना ते दिवंक आमी वावरुया. दुसरे सुवातेर भाग्योन पावलो म्हणटा, मागणें करात. हो म्हयनो जावन आसा तेरसाचो म्हयनो. आनी आयज आमचे फिरगोचेन रुजार सायबीण म्हूण ओळखून घेवन सायबिणीची परब आमी समोर उमता. जेन्ना बोडव्या गाब्रिएलान आंकवार मरीक कबो दिली, ती देवाचो पूत तिच्या कुसव्यान येतलो म्हणून, तेन्ना आंकवार मरीन देवाक उलो मारली, सायबा हें कितें? आनी मागण्यांतल्यान देवाची खुशी ओळखून घेवन ती शेवटाक पर्यान देवाक तीर रावली. मागण्यांतल्यान देवाच्या संबंधान आमी जियेता. मागण्यांतल्यान बरी फळां आमच्या जिवितांत आमी उत्पन्न करता. तर भयणी भावांनो, हो तेरसाचो म्हयनो आमी मानयता तेन्ना आमच्या गोऱ्याब्यान सगळीं वांगडी बरोबर एकठांय जावन खेरीत भाशेन ह्या म्हयन्यांत बरोबर तेरसाची मागणी आमी करुया. तेरसाची मागणी आमी करता तेन्ना जेजूच्या आनी आंकवार मारीच्या जिविताचेर आमी नियाळ करता. जेजून आपली जिविताची भेट देवाक केली. सदांच बापाक ताणें गोवाय दिली. आनी हाकाच लागून शेवटाक ताची निसंडण जावंक ना, पूण देवान ताका पुनर्जीवनपण फावो केली. आंकवार मरीक तिच्या बऱ्या जिविता खातीर कुडी आत्मे सयत स्वर्गार गेली. आमचो शेवट स्वर्ग. आनी हो स्वर्ग आमी जोडून घेतले जाल्यार ह्या संवसारांत ह्या देवाच्या मोळ्यांत आमी जियेतना जेजूची देख घेवन जेजूचे बरे गुण आपणावन आमच्या जिवितांत तोंकता तसली फळां उत्पन्न करची गरज. हेंच करूंक आयज हे परबे समयार आंकवार मरेक फुडें घालून तिचे विणवणेन जेजूच्या पावलांनी चलून बरी फळां उत्पन्न करूंक जेजूचे नीज गोवाय ह्या संवसारांत आमी जावंक आमकां कृपा आनी बळ मागून घेवया. सगळीं उबी रावन तुमी बाजार आमचो बाबात परगटुया. सोत मानता देवाक, सोर पुतविदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुयाक
तो पवित्र आत्म्यापूर्वी गुरवी समोर आमकां मरितां सोलमलो शिला खाल सोसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निखिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसेसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदारा देवा बापाची उजव्याक बसला थंय थावन जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुनीक भक्तांचो एकठार पातकांची भोगसुणी कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्यून पावलो आमकां उगडास करता मागणी करून तुमच्यो गरजो बापाक उबारात तर ह्या वेळार कांय आमची मागणी जेसूच्या हातान घालून आमचे खातीर मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचे मिसांव फुडें व्हरतना यादनिकी मुणयारपणा वरवीं आपणाक फावो जाल्ली जबाबदारी वळखून आपल्या जिविताचे देखींतल्यान जेजूचे गोवाय जावं आनी पोरजेक हेच दिशेन वावरूंक आदार दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी भारताचे संविधान दितले सत्य प्रमाण सगळ्या धर्माच्या मनशांक आपलो धर्म जिवंक मेकळेपण दिवंक आनी अशें भारताचे सोर आंगेक उदरगत घडून हाडूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. मारिया आपल्या जिवितान जेजू गोवाय दिवन येयली. आमी सोमेस क्रिस्ती भावार्थ्यांनी मारेचे देखीन जंय आमी आसांव भोंवतांव वावर करतांव थंय जेजू गोवाय दिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. तेर्साचे मागणे देवा संबोधान वाडोवंक एक बलवंत हातियार तर सगळ्या क्रिस्ती कुटुंबांनी सांगातान येवन तेर्साचे मागणे करून देवा उतर वाचून भावार्थान तीर जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. कोविड-19 पिडेक लागून आयज मेरेन जायतो लोक कश्टवता. कितलोच लोक मरून गेला. तर पिडेंत आशिल्ल्यांक भलायकी तांची सेवा करतल्यांक घोटाय आनी मरून गेल्ल्यांक तांकां सोर्गीचें सूख फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. सुर्गींच्या बापा भावार्थान ही आमची मागणी तुज्या हातांत आमी घातल्यान ती तूं मानून घे आनी आमचें दिसपट्टें क्रिस्ती जिवीत जियेतना बऱ्या फळांनी आमी भरूंक आनी तुजें नीज गोवाय जावंक आमकां तुजो आदार फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. आमची काळजां दवरता. सूख आनी दूख सोडवाक गेले. जेजू तुका भेटोयता. सूख आनी दूख
Gesù tu capituita, utkacha kebia muri, amka tuja kirota, kusaji tuji muri. Gesù mucciatarona, cursate tuci muri. Gesù mucciatarona. मोच्या बहिणी भवनो, तुमचे आणि मोचे बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तुसले जाऊन म्हूण मागात. हे हे तुमच्या तुमच्या हातांतले हातांतले बलिदान बलिदान आपल्या आपल्या मनाक आणि मोहिमेक मोहिमेक आमच्या आणि आमचे आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. बापा, आंकवार मरेच्या हातांनी ही आमची देणी तुका आम्ही भेटवून दिता आणि तिच्या आदारान तुझ्या एकल्याच पुताच्या जिविताचे घूट निहाळून आमचे जिवीत बदलोन जेजूच्या जिविता सारखे तुका मानता तसले जावं म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोवे आसू, आमची काळजा उबारोया. आम्ही ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होयोशे आम्ही करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारांनी सासनाच्या देवा, सोर काळ्यांनी सोरताय आम्ही तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो निधीचो आणि आमच्या फायद्याचो मान फावो आसलोली निती आंकवारी मारयेक आम्ही नोमान करतना एका ताळ्यान आम्ही तुका वाखणटा, तुका वंदिता, तुझी कीर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्मेची कुरपेन तुझ्या एकल्याच पुताची त्यावय जाली आणि सासनीक प्रकाश तिणे संवसाराक फांकयलो तो जेजू ख्रिस्त आमचो सुमी. ताचे उदेशी देवदूत आणि सर्गींचो सगळो दोलबार तुझी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मिळून अनुदान आम्ही तुझी स्तुती गायता. बापा, खरोच तू पवित्र, तून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आम्ही मागतो. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हणे, ओ तुम्ही सुमेस घेयात आणि खयात. ही मोची कूड,
तुमचे पासोत तेच पुरी जेवण जातूच ताणे खालस घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसान दिली आणि म्हणे तुम्ही सुमेस घेयात आणि आमतले पियेयात ही मोच्या रोगताची खालस नव्यानी सासनिक कोराराचे हिरगोत पातकांचे बोगसणी मेळच्यात तुमचे बसोत आणि सुमेस मुंच बसोत ते बरं तुम्ही हे मोच्या उगडासा खुरा Pavartaco good for good Sumyaci suami hono kata ani dikauci pieta dikauci tu voi bomangisu ami tuce बापा जिजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भोगतीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आम्ही तुका तीन वाचतो आणि जेजूची कूड आणि रगत शेवतल्या मासुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुझे पवित्र सुबेचो उगडास कर आणि फ्रांसिस आमच्या बागीवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आणि सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर एका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकांनी तुजे इश्टगोदींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुझे पोर सोडीत मुखामोळ पळयोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरी देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागीवन जुसे बागीवन दोरम दोता बागीवन जुसे वास आणि सोर कळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं Piaci vorbi, piaci sangata, piaci thai. Povitratmyacha ekponam, surpud vedar bapa, survandonani voe bhuktuka, sasnacha sasna. Amen. भयणी बाबनो मागण्यांतल्यान जेसूचो आदार घेवन आमच्या जिवितांत बरी तोखतात तसली फळां उत्पन्न करूंक आदार मागून जेसून शिकवलेले प्रार्थोन दीर्घवन म्हणुया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आणि आम्ही आमचेर चुकलेल्या मोक्षिताव तशी आमची पातकां मोगोस आणि आमकां ताळणेत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोबोस काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आणि आमच्या सोडपंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी पोरवाशान उतरेकताव तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुजय आणि सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आणि मोहिमा तुझी सासनाच्या सासना सुम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुझ्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आणि तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आणि तुंच तिका एकवटान सांबाळ जोची येताय आणि राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन
सुमयाची शांती सदांकाल तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान जिसूची शांती दिवया. देवाची शिणी संसाराची पापकातुरी आमची कातुको देवाची शिणी संसाराची पापकातुरी आमची कातुको देवाची शिणी संसाराची पापकातुरी आमकां शांती आपले गुण आमच्या जिवितांत आमी आपणावूं आणि तोगता तसल्या फळांनी आमची जिवीत भरून हाडूंक आमकां आपयता आणि गोठायन भरता देवाचो पूज जेसू पळय आसा. भावार्थान ताच्या जेवणांत आमी वांटून घेता ही सगळी आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवची म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी. प्रार्थूया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, या पवित्र संस्कारांत तुझ्या पुताचे मरण आणि पुनरुज्जीवनपण संतोषभरीत काळजान आमी परगट्टा. हे आमची सोडवणीचे गुट हांगा भोगतीन समोरंबून आणि ते आंकवार मरेची गुलाब माळेंत भोगतीन याडून या संवसारांत जेजूक ताच्या संतोषांनी आणि कोश्टांनी आमी एकवटू आणि मेल्या उपरांत ताच्या वैभवांत वांटो घेवंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. भयणी भगिनो, आयज आमची फिरगोजींत रुजार सायबिणीची परब आमी समोरंभतना खेरी भाशेन म्हज्या तेगूय पातकुऱ्याच्या नांवान फादर एंटनी, फादर मर्विन आणि फादर फ्रांसिस आणि म्हज्याय नांवान तुमकां सगळ्यांक ही भावार्थाची परब हांव घेता. आंकवार मरीच्या पावलांनी चलून तिच्या पुताच्या बऱ्या जिवितांत आमची जिवीत मिसळ करून जिवंक आमचे मागणे आणि आमचे आवडे. हे भाशेन आमची परबी तुमकां पाठयतना आयज मिसांत वांटो घेवंक मेळना तांकांय आमची परबी पाठय. ही परदेसांत आसात तांकांय आमी परबी पाठयता आणि देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागता. ही पिडेक लागून सगळ्याच्यान पवित्र बलिदानांत वांटो घेवंक जावंक ना, पूण कांय प्रतिनिधी हांगासर आसात. देवाक आमी दिनवासुया, कित्याक आजून पासून ताणें आमकां बरे भलायकेन सांबाळल्या देखून आनी पिडा बेगीनूच पयस कर म्हूण दिसपटी आमच्या तेसाच्या मागण्यान आमी बापाक उलो करुया. हे भाशेन आयच्या मिसांत गायन करूंक आमकां आदार दिल्या त्या बाबा भयणांक दिनवासता. तेच भाशेन फादर मर्विन जाणें आमकां लायव्ह स्ट्रिमींग करूंक जायतो भार घेतला, ताकाय हे भाशेन आमचे दिनवास.
सुरविस्फूर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. सूर पुदविदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आंकवार वरीचे मिणोनीन जेसूचे नीज गोवाय कशे जिवंक तुमकां सगळ्यांक धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. रुसार साहेबीन आमचे खातीर बापा लागीं विनोती कर. क्रिस्ताच्या बसवणे आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. Amen.